मोगाळ बाबा भयणीनो, सगल्यांक तुमकां ह्या आमच्या देव मंदिरांत माये मोगाचो येवकार. हें आमचें देव मंदिर 6 म्हयने बंद आसलें पिडेक लागून, पूण आतां फावो ती परवानगी आमकां बिस्माच्या घरांत पावल्या आनी हें देव मंदिर उक्तें करूंक आमकां तेणी परवानगी दिल्या. त्या पासत आमी देवाक दिनवासूंक गरज, देवाचे उपकार आठोवंक गरज. कित्याक 6 म्हयने उपरांत आनीक एक पावट ह्या देव मंदिरांत भितर सरूंक आमकां भाग फावो जाता. आतां ह्या देव मंदिरांत भितर सरतना सदांचे भाशेन आमच्यान पद्दत सांबाळूंक जायना. ही पिडा आसा म्हणटकूच आमी फावो ते परी उपाय घेवंक जाय. ही पिडा पयस दवरूंक त्या पासत आमकां स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर्स दिल्ले आसा. SOPs आमी म्हणटा. हे SOP स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर सरकारान दिल्या, पवित्र सभेच्या वडिलांनी मानून घेतल्या आनी ते आतां आमी आमच्या कपेलांत वेव्हारांत घालूंक वावुरता आनी तांचो उपयोग आमच्याच फायद्याक तशेंच दुसऱ्यांच्याय फायद्याक पडटा ते भाशेन करूंक आमी जबाबदारी घेवंक जाय. तर हे स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर्स आमच्या जिवितांत सांबाळूंक गरजेचे. जावं आमी धर्मीक रितींनी ह्या देव मंदिरांत वांटो घेतले तशेंच मिसाचे भेटेंत आमी भाग घेतले वा आनी कसली धर्मीक रीत आमी करता, मागण्यांची जमात वा आनी कितें आमी कपेलांत करता, तेन्ना हे स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर्स आमी सांबाळूंक जाय. हे नेम कायदे ह्यो सुचना आमकां दिल्यात त्यो बऱ्याक आमकां पडटल्यो. वी नीड टू लीव विथ अ न्यू नॉर्मल ही जाल्या पद्दत. आतां आमकां कितें वेगळेंचशें दिसतलें हांगासर, पूण जें कितें ह्यो स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर्स आसा वेगळ्योच 8वेच भाशेच्यो, पूण त्यो आमी आमच्या जिवितांत सदांच्यो करूंक वावरची गरज. ही पिडा नपयत जाय पर्यंत. म्हणटकूच थोड्यो सुचना तुमचे मुखार दवरता. मिसाक येताना कितें करूंक जाय, मिसा देव मंदिरांत भितर सरतना कसली पद्दत आमी वापरूंक जाय, देव मंदिरांत आमी धर्मीक रितींनी जावं मिसांत वांटो घेता तेन्ना कशे भाशेन आमी बसूंक जाय, आमी कसली पद्दत वापरची, त्यो सुचना तुमचे मुखार दवरता. कपेलांत हांगासर भितर सरच्या आदीं भायल्यान तुमी पळयतात आमी मार्कींग केलां, आदरार मार्कींग केलोलें आसा. म्हणटकूच तुमी मिसाक येता तेन्ना मार्कींग केलां पळय थंयसर तुमी तुमचीं पावलां सांबाळचीं. उपरांत पावंड्या सकयल पावताच थंयसर रजिस्ट्रेशन कावंटर आसा. थंयसर तुमी नांव सांगचें आनी तुमचें नांव टीक करून घेवचें. समुदाय प्रमाणे आमी मिसांक घातल्या म्हणटकूच समुदायाच्या फुडाऱ्यांनी आमकां तुमचीं नांवां दिल्यात तेच भाशेन आमी तें लिस्ट तयार केलां. तुमकां आदीं फुडेंच आमी कळयलां कोणें मिसाक येवंक जाता, खंयच्या दिसा मिसाक येवचें, त्याच लोकांनी त्या दिसा तेच परजेन त्या दिसा मिसाक येवचें आनी आपलें नांव सांगचें आनी नोंद करून घेवचें. उपरांत थंयसर एक वॉलंटियर आसतलो जो तुमचो टेम्परेचर चॅक करतलो. तुमकां ताप कितली आसा ती तो पळयतलो, टेम्परेचर घान आसा पळय ताचेर, आनी मागीर तें आमी थंयसर रजिस्ट्रेशन कावंटराचेर नोट करतले. कोणाक सुबेज ताप आसा तांकां आमी मिसाचे भेटेंत व धर्मीक रितीन वांटो घेवंक भितर घेवचें ना, तांकां आमी घरा धाडटले. तर तुमकां कोणाकूय जोर आसा, थंडी जाल्या वो पिडेंत आसा, तांणी मिसाचे भेटेक येवचें न्हय. न्हय म्हूण कसलीय धर्मीक कार्यावळ हांगासर जाता तातूंत तुमी भाग घेवंक प्रयत्न करचो न्हय. बरी जाल्या उपरांत मागीर येवंक जाता. आतां टेम्परेचर चॅक केल्या उपरांत पावंड्या वयर चल्ले म्हणटकूच थंयसर तुमकां सॅनिटायझर दिश्टी पडटा.
फूट सॅनिटायझर पांव लावन हात सॅनिटायज करून आमी कपेलांत भितर सरतले. आतां कपेलांत भितर सरले म्हणटकूच सदांचे भाशेन आपणाक जाय तो जागो तुमच्यान विचून काडूंक जायना बसूंक. एक व्हॉलंटियर आसतलो तुमकां खंयच्या जाग्यार बसूंक जाय तें दाखयतलो. जो पयलो भितर सरता तो पयल्या कोदेलीर बसतलो. पूण उगडास दोतचे हांगासर हे वाटेन 4 कोदेली आसा त्यो आमी रिकाम्यो दवरतल्यो. एक कोदेल जो कोण वाचप करता पळय तो बसतलो आनी 3 कोदेली जाणी कोणें त्या दिसा भेटेंत इंतेसांव दिलां. घोडे कोणाचो वाडदीस आहा, घोडे कोणें ओतम्या पासत मागूंक लायलां, घोडे दिनवासनीच्या मनान मीस भेटयलां, तांकां त्या 3 कोदेलींचेर त्या फामिलीच्या मेंबरांक वा कुटुंबाच्या वांगड्यांक त्या 3 कोदेलींचेर बसूंक आमी दितले. सो ही पद्दत सांबाळची. एक पावट कोदेलीर बसलो म्हणटकूच ते कोदेलीलो उठोन दुसरे कोदेलीचेर वचो नाका. तुका घोडे दिसता गरम जाता, आपणाक फॅन आसा थंयसर वयतलो, तुका बसयला तेच कोदेलीर तुवें बसूंक जाय. तूं उठोन दुसरे कोदेलीर वचो नाका. कित्याक तूं बसता ते कोदेलीर दुसरो आनी कोण बसचो ना. दुसरो बसतलो जाल्यार ती कोदेल आख्खी सॅनिटायज करूंक पडटा. ही पद्दत आमी मातशी सांबाळूंक जाय. वेगळेंच दिसतलें पूण हें आमी सदांचें करूंक आमी वावरुया. आतां तुमी मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक येता तेन्ना वो ह्या देव मंदिरांत कसले धर्मीक रितींनी भाग घेता तेन्ना मास्क घालून येवचें. मास्क घालप म्हणटा तेन्ना तोंड आनी नाकूय बंद आसूंक जाय. आतां मास्क घालप म्हणटा तेन्ना आमी लेंस बांदून येना, दुपट्टा बांदून येना. कोण दुपट्टा लेंस बांदून आयलो जाल्यार पयलेंच आमी तांकां धाडटले. सो मास्क म्हणटा तेन्ना सारकें मास्क आमी घालूंक जाय. तोंड आनी नाक दामता ते भाशेन. कित्याक आमकां 3 सांदे आमचे कुडीचे ही पिडा जावंक आमकां आदार करता ते आमी सांबाळूंक जाय. तोंड, नाक आनी दोळे. आतां आमी पळयलां जायते जाण शिल्ड घालता कित्याक दोळ्यांतल्यानूय इन्फेक्शन भितर सरता. पूण आतां देव मंदिरांत येता तेन्ना आमच्यान दोळे धांपूंक जायना. दोळे धांपले जाल्यार आमी आड्डोन पडटले. म्हणटकूच आमी जाता तितलें प्रिकॉशन घेवन जाता तितले आमी उपाय घेवंक जाय. ही पिडा जाता तितली पयस आमचे कुडींतली दवरूंक. म्हणटकूच आमी मिसाक येता तेन्ना आमी तोंड आनी नाक धामचें. मास्क आमी घालता तेन्ना. आतां मिसांत वांटो घेता तेन्ना मास्क सकयल दिवचें न्हय. सगळ्या वेळार मास्क घालून आमी रावंक जाय. हांव समजता हें तुमी समजल्यात म्हूण. न्हूच ह्यो वस्तू आमी सांगता त्यो आमच्या फायद्याक, पूण एकामेकाच्या बरेपणा खातीरूय आमी चिंतून हें करूंक वावरूंक जाय. उगडास धरचो. आतां हे पिडेक लागून वाचप करपी आसा पळय तो एकलोच वाचप करतलो. 2 वाचपां आसल्यार पर्यंत तो एकलोच वाचप करतलो. आयतार पासून जाल्यार जो वाचपी आसा 2 वाचपां आसा जाल्यार तो पयलें वाचप करतलो, जबाब करतलो, दुसरें वाचप करतलो आनी उद्गारूय करतलो. सो हें गोट मनान दवरचें. एकलोच वाचपी आसतलो. दुसरें म्हणल्यार गायन करूंक, वाजोवंक आनी जबाब दिवंक एकलोच कॅन्टर आसतलो. तो वाजयता तो गायन करतलो आनी तोच जबाब दितलो. आमी जबाब दिवचे ना कित्याक आमच्या तोंडाक मास्क घातला म्हणटकूच आमच्यान जबाब दिवंक आमकां आगोड जातली. आनी बगोर बगोर तोंड उक्तें करपूय बरें न्हू. म्हणटकूच जेन्ना गायन चलता जावं जबाब दिवंक जाय मनांतल्या मनानूच आमी जबाब दिवंक वावुरतले. ही पद्दत
बारीकसाणीन तुमी सांबाळची. ही आमच्या एकामेकाच्या फायद्याक पडटा ते भाशेन आमी ही पद्दत सांबाळूंक आमी वावरया. आनीक एक वस्त मनान दवरची. मिसांत आमी भाग घेतना सदांचे भाशेन विवरण सुरवातीचीं उतरां जी आमी आयताराची कोत्तेले हांव जावं भावार्थाची मागणी जी आमी आयताराच्या मिसार कोत्तेले हांव तसलें कांयच आसचें ना. विवरण भावार्थाची मागणी सुरवातीची उतरां कांयच आसचीं ना. पूण जो पाद्री मीस कोत्ता तो फावो त्या वेळार तुमकां मागणें करूंक आमंत्रण करतलो तेन्ना ओगेपणान आमी मागणें करची. आतां आमी जाणाव मिसार आमी कुमन्यांव घेतले पूण आतां ते भाशेन मिसाचेर कुमन्यांव आमी दिवचें ना. आतां तशें मिसार कुमन्यांव दिवंक जायना. म्हणटकूच आशिर्वाद जातूच याज्ञीक जो मीस भेटयता तो तोंडाक मास्क बांदतलो, आपले हात सॅनिटायज करतलो आनी मागीर मोदेको दिवन उबो रावतलो. आल्ताराच्या मोदेको दिवन थिंगासर उबो रावतलो आनी एक एकलो मागीर वॉलंटियर दाखयता ते भाशेन कुमन्यांव घेवंक येतले. 6 फीट डिस्टन्स आमी दवरला तें आमी सांबाळूंक जाय. सो कुमन्यांव घेतलो म्हणटकूच तुमी मागीर दावे वाटेन दार आसा पळय ते वाटेन भायर सरतले. आमचे वॉलंटियर तुमकां आदार करतले कशे भाशेन कुमयांची मांडावळ सांबाळूंक जाय पळय ती तुमकां दाखयतले. ती तुमी तांकां ते दाखयता ते भाशेन तुमी ही मांडावळ सांबाळची. आतां ह्या दावे वाटेंतल्या दारांतल्यान तुमी भायर सरता तेन्ना थंयसर तुमी एक बॉक्स पळयता, ऑफरींग बॉक्स. आतां मिसार आमी बॉक्स भोंवडायतले हांव पेटूल भोंवडायतले हांव धर्मदान घालूंक तशें आतां ही पिढा चलता तेन्ना SOP दिल्या त्या प्रमाणे आमच्यान तशें करूंक जायना. त्या बॉक्साक हात लावप बरें न्हू. आनी बॉक्स भोंवडायल्यारूय एकामेकाच्या हातांसान दुसऱ्या हातान वेतले म्हणटकूच कोणाचें इन्फेक्शन आसा तें कोणाकूय पासार जावंक शकता हें मनान धरून आमी बॉक्स भोंवडावचें ना. पूण तें बॉक्स थंयसर थिंगासर दावे वाटेंतल्या दाराशी आमी मेजार दवरला. आतां तुमी म्हणटले हांव आयज आयतार कांय न्हू कलेक्शन कित्याक अशें बी कांयच ना. कित्याक तुमी 2 सुमानांनी एकूच पावट मिसाक पावतले. आमी सगल्यांक सोयेक दिवंक सोदता मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक. सो त्या प्रमाणे ज्यो समुदायान आमकां फावो ते भाशेन लिस्ट आमी तयार केलां तें तुमकां आमी पाठयलां. त्या प्रमाणे तुमी मिसाक येवचें. सो 13 दिसांनी एकूच पावट तूं मिसाक येतलो. आयताराचो घोडे मीस मेळत ना मेळत तुका वांटो घेवंक. आयतारा दीस मिसान वांटो घेवंक मेळत ना मेळत पूण तूं 13 दिसांनी एकूच पावट मिसाक येतलो. म्हणटकूच तुजी जबाबदारी पवित्र सभे धर्मदान दिवपाची, उदारपसणा खातीर पवित्र सभेक कितें दिवपाची ही जबाबदारी जोणेकल्यान आमी सांबाळूंक जाय. म्हणटकूच तुमचे लागीं घडटा ते भाशेन जाता ते भाशेन तुमच्यान त्या बॉक्सान तुमचें दान घालूंक जाता. आतां हें दान जें आमी घालता तें सोमार ते आयतार पर्यंत जें कितें पडटा त्या बॉक्सान तें एक आयताराचें कलेक्शन कशें आमी नोंद करतले. आनी तें आयताराचें कलेक्शन कशें जें पवित्र सभेच्या उदारपसणाक वापरूंक जाय, ज्यो गरजो आसा जंयसर तें धाडूंक जाय, जे पवित्र सभेचे गरज आसा पळय तांकां जें वापरूंक जाय थंयसर तें वापरूंक आमी प्रयत्न करतले. सो हें गोट मनान दवरचें. आयज आयतार न्हू कलेक्शन कित्याक अशें म्हणचें न्हू. कित्याक तूं मिसाक 13 दिसांनी वो 2 सुमानांनी एकूच पावट तुका भाग मेळटलो. तुजें मनान धरून तुमची जबाबदारी पवित्र सभेच्या उदारपसणा खातीर तुमी पाडची. बाबा भयणीनो, ही आमकां सोंपेपणान दिल्या, सरकारान दिल्या, पवित्र सभेन मानून घेतल्या आनी पवित्र सभेन आमकां ही परवानगी दिल्या ह्या देव मंदिरांत बरे भाशेन मांडावळीन
हे स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर्स फॉलो करून ह्यो धर्मीक रिती आमी चलोवंक. आतां ही सोंपेपणां आमकां मेळ्ळ्या ती सामकी सोंपी आमी घेवची न्हय. ही सोंपेपणां आमकां जबाबदारीची मनशां करूंक आमकां सोयेक म्हूण आमी ओळखून घेवया. आमची जबाबदारी आमी ओळखून घेवया. म्हजो जीव म्हाका गरजेचो, तसोच दुसऱ्याचोय जीव राखूंक, दुसऱ्याचोय जीव सांबाळूंक, हे पिडींतलो मेकळे रावूंक आमी जाता तितलो प्रयत्न करूंक जाय. भायल्यान कपेला भायल्यान आमी तोकटे घातल्या. थंयसर जायती म्हायती आसा कशे भाशेन हे पिडे आड आमी झुजपाचें, हे पिडे मेकळे रावंक आमी कसली पद्दत आपणावपाची, त्या तोकट्यांचेर बरे भाशेन आमी थंयसर घालून दवरलां. तें तुमी वाचचें आनी जण एकल्याच्या फायद्याक पडटा ते भाशेन तें जिवितांत तुमी वापरचें. आनीक एक वस्त आमी मनान दवरची, जेन्ना आमी मिसाक येता कपेलांत देव मंदिरांत भितर आमी सरता तेन्ना बेश्टे जमे करून घरासाण येनाका. आमी डिस्टन्स सांबाळूंक जाय. 6 फीट डिस्टन्स जे सोशल डिस्टन्सींग नॉर्म्स आसा ते आमी सांबाळूंक जाय. आतां मीस सोंपल्या उपरांत भायल्यान मागीर तुमी ह्या देरांतल्यान भायर सरल्या उपरांत एक्झीट डोरांतल्यान भायर सरल्या उपरांत थंयसर रस्त्यांचेर नाक्यांचेर भायल्यान कपेलाच्या आदाराचेर बेश्टे जमे करून खबरो मारनाका. कोणाचो वाडदीस आसा फुडें आमकां दिसलें कांतार करूंक, तशें करूंक जायना. आमकां दिसलें विश करूंक, वेंग मारूंक, किस घेवंक. आतां हे परिस्थितींत आमच्यांनी ह्यो वस्तू करूंक जायना. म्हणटकूच तुमी एक्झीट डोरांतल्यान भायर सरली म्हणटकूच तुमी घरा वचपाची वाट धरपाची. कोणूय मेवलो, कोणूय तुजो वळखीचो इश्ट मेळ्ळो, तुमची सोयरी मेळ्ळी, बेश्टीच हाय बाय असो हात दाखयल्यार पुरो. उपरांत मागीर घरा वचून फोनाचेर खबर घेतल्यार अदीक फायद्याचें आनी बऱ्याक पडटलें आमकां. एक चतुराय दवरची, जी कोण 60 आनी 5 वर्सांचे पिरायेची आसा आनी ताचे वयर आसा पळय, तांच्यान आतां तरी सद्याक आमकां SOPs दिल्या ते भाशेन तुमकां मिसाक आमच्यान घेवंक जायना. म्हणटकूच 60 आनी 5 पिरायेची आसा ताचे वयर आसा तांणी देव मंदिरांत कसल्योय रिती चलता तेन्ना येवचें न्हय. आनी जीं भुरगीं 10 वर्सांची पिरायेची आसा आनी उणे पिरायेची आसा पळय, तांकांय तोच कायदो लागता. तांच्यांनूय देव मंदिरांत येवंक जायना. म्हणटकूच ही पद्दत आमी सांबाळची. हांव जाणा आमकां सगळ्यांक अदीक करून आमच्या जाणट्यांक ह्या गांवच्या मिसाक येवंक भोव खुशी आसा. तुमकां जेन्ना नवे SOPs पावतले, तुमकां जेन्ना आमच्या मिसाक भितर घेवंक जाता, ते आमकां परवानगी मेवली म्हणटकूच आमी तुमकां कळयतले आनी फावो त्या वेळार ते भाशेन मिसाची भेट तुमचे खातीर भेटोवंक आमी वावुरतले. हें आमी आस्वासन तुमकां दिता. सद्याक तरी आतां तुमच्यान मिसाक येवंक जायना. म्हणटकूच टीव्हीचेर आमी मिसां येता तातूंत वांटो घेवंक जाता. फुडें आमी केन्ना केन्ना मीस भेटयता हांगासर कपेलांत, ताची लिंक आमी तुमकां धाडटले. तातूंतल्यानूय तुमच्यान मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक प्रयत्न करचो. हें अदीक तुमच्याच फायद्याक आनी तुमचीच भलायकी मनान धरून ह्यो SOPs आमकां दिल्या त्यो आमी सांबाळूंक वावरया. हांव समजता आमी जण एकलो जबाबदारीची मनशां म्हूण, आनी त्या पासत ही आतां पद्दत जी नवे भाशेन आमी करूंक जाय, न्यू नॉर्मल आमी म्हणटा तें आमी सांबाळूंक जाय. तें आमी जबाबदारीन सांबाळटले म्हूण हांव आस बाळगितां.